8:30. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. भाव भयणीनो, आयज खेळ भाशेन इगोर्ज माता मागदेलाची बागीवन मारयाची परब समोर उमता. आमी जाणा कशे भाशेन जेजून तिचो मोग केल्लो आनी ह्याय मारियान जेजूचो मोग केलो. ह्याच मारिया भाशेन आमकांय दर एक दीस आमी जेजूच्या मोगान रिगून रावूं ही कृपा ह्या मिसान आमच्या सगल्या पासत मागुया. आनी ज्या ज्या पावटी आमी ह्या मोगाक आमी विसरल्या त्या त्या पासत देवाचें बोगसणें आमकां ह्या वेळार मागुया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भागीवन सदां सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मोहिमा देवाकून स्वर्गी आनी शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका वाखाणटा, आमी तुजी स्तुती करता, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका मोहिमा दिता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका दिनवासता. सोम्या एकल्याच जोडीत पुता जेजू क्रिस्ता, सोम्या देवा देवाची शेली, बापाच्या पुता, तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमचें मागणें आयकून घे. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची काकलूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं सोमी, एकलोच तूं भोव व्हरतो. आमेन. प्रार्थुया. आयच्या मिसांत आमी मागुया रोजारियो आलेमाच्या ओत्म्या पासत आयज दुसऱ्या वर्साचो उगडास आमी दवरता. तशेंच मागुया जे कोण आपलो वाडदीस समरमता तांच्या पासत मागुया. उदीक करून मागुया लोरेन्सो कोड्रोस जो आपलो वाडदीस समरमता. सर्वेस्परा देवा, तुज्या एकल्या जोणीत पुतान पास्कांच्या संतोसाची बरी खबर परगटचें काम सगल्या आदीं मागदालाचे मारयेचे आदीन केलें. तिचे विणवणेन आनी देखीन पुनर्जिवन जाल्ल्या क्रिस्ताक परगटूंक आनी तुजे मोहिमेन तो राजवटकी चलयता तें पळोवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. गितांतल्या गीत हे पुस्तका वेलें वाचप. होकल अशी सांगता, म्हज्या काळजाच्या मोग्याक रातया म्हज्या पलंगार हांवें सोदलो, हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. ते पासत हांव उठ्ठेली आनी शारांतल्यान भोंवूंक वेतली, रस्त्याचेर आनी चौकाचेर म्हज्या काळजाच्या मोग्याक हांव सोदतली. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. शाराच्या राखोंडाक शारांक भोंवती मारतना म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या काळजाच्या मोग्याक तुमी पळयला? तांकां सोडून मातशें फुडें वच जाल्यार म्हजो काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो जबाब जावं दी, देवा म्हज्या देवा, तुजीच वाट पळयत आसा. सगळीं म्हणया, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता, तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता पवित्र जाग्यार तुज्या, मोगाच्या देवा म्हज्या. ती म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेलां. जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक, बघूंक तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजें ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी, दिसा दीस तुका दिनवासता, जोडटा हात तुज्या नांवाक. जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलेल्या परी म्हजो आत्मो धादोशी, म्हजें ओंठ मुरगट्टले तुजें किर्तन गायतना. आड पडल्यार बेजार तूंच उजगास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरीच दवरलेलें दिसता. जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालो सर्वेस्परा म्हज्या एकल्या आस्कारी, तुजे पातकाचे सावळेन कुशालकायेन मुळकता. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो भार, तूंच म्हाका दोयीन सांबाळ. जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळोवंक आसा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. मारी, सांग आमकां खबर, वाटेर कितें पळयलां? पुनो जिवन जाल्ल्या जेजूचो देखलो फोन बगलो पळजोर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. जुवावा प्रमाणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मागदालाची मारिया भोव सकाळी आजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें सोमादी वेली फातोर काडलेली देखली. मारिया सोमादी लागीं रडत रावली आनी रडटना वडोव घालून सोमादीन पळय जाल्यार धवी आंगावली न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले, जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट वोडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून वतली. जेजून तिका म्हणलें, मारिये. तिणें वळून ताका म्हणलें, राबुनी, म्हणजे गुरुजी. जेजू तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका, हांव आजून बापा सरशी चडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेता. मारिया मागदेलेन गेली आनी आपणें सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, सुरवातेक सांगलें त्या भाशेन आयज आमी बागेवन मारिया मागदलाची परब समोर उमता आनी आयज आमी आयकता शुभ वर्तमान इश्टराचें. आमी जाणा कोणे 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 पळयला आसतलो कॅलेंडरार, इश्टर ह्या फावट बेगीन आहा, मार्चाच्या म्हयन्यान न्हू, 28 ऑफ मार्च. पूण आयची वाचपा खेरीत भाशेन ह्या मारिया ह्या भागीवंताची जिवीत आमचे मुखार दवरता. पयलें वाचप गितांतलें गीत ह्या पुस्तका वयलें घेतलां, सॉंग ऑफ सॉंग्स. आनी हांगा हांगासर आमी पळयता एक मोगी आपल्या मोगाक सोदता न्हू, तो मेळोसर ती ताची वाट पळयता आनी मेळ्ळ्या उपरांत ताका ती दादोसकाय भोगता. हो मोगी केन्ना केन्ना आमी ही स्वाद घेवंक जाय ह्या मोगीचो जो आपल्या मोगाक सोदता. पूण असलो एक मोगी आहा जो आमची वाट सदांच आमकां सदांच सोदता आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त, जो तुका आनी म्हाका दर एक दीस सोदता आनी वावुरता आमी मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून. आमची खरी दादोसकाय खंय मेळटात काय? एके जोमणीक जेन्ना उदक जोमणीक मेळटा त्या जोमणीक खुशालकाय भोगता. आमी जावन आसा तीच जमीण जी भिजोंक जाय जेजू क्रिस्ताच्या मोगान. जर तर आमी घट रावता, जेजूक आमच्या भितर घेयनात तर आमचें बरें मिसळ जायना. आनी आयज आमी पळयता तें बरें मिसळ जालोलें आहा मारिया आनी जेजूची. कशे भाशेन मारियाक जाणा आसलेली की जेजू आपलाचो मोग करता म्हणून. आनी आमकां जेजू दर एक मनशांक वळखतात, फकत वळखना पूण आमचो दर एकल्याचो मोग करता. ह्या आयच्या वाचपान आमी नदर घालून पळोवया. जेजू मेलोलो आनी ह्या मारियेक खेरीत भाशेन जेजूचो मोग म्हणून ती आजून काळोख आसतना ह्या जेजूक सोदूंक ती गेल्या. आनी कितें करता काय, जेजू तिच्या भावार्थान जेजू मेलो आहा म्हूण इतलेंच जाणा आसलेलें, पूण जेजू ताका उदीक दाखयता की आपूण मरोंक ना, I am alive, हांव खरेपुरी पुनर्जिवन जाला. पयले सुवातेर ही फोणाशी रडटा, देवदूत तुका तिका म्हणटा तूं कित्याक रडटाय काय म्हणून. मागीर जेजू तिका बेट करता आनी म्हणटा तूं कित्याक रडटा बाय बाय म्हणटा न्हू. पयलीच सुवातेर मारिया म्हणना. मागीर ती म्हणटा म्हज्या सोम्याक खंय तरी व्हेला, म्हाका ताका सोदूंक जाय. आनी तिच्या मनान ती सोम्या सोदताली ती कोण, जेजू जो मेलोलो त्याची कूड. मागीर जेजूच तिका म्हणटा मारिये म्हणून. त्या एक उतरान पळोवया मारियेचें फूल ट्रान्सफॉर्मेशन जाता. शी एक्सपिरियन्सीज रिजन क्रायस्ट. न्हू भावा भयणीनो, we are आमी मेल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरुना, पूण मरोन पुनो जिवन जाल्याचेर जेजूचेर विस्वास दवरता. मरोन पुनो जिवन जाल्लो जेजू म्हणल्यार तो आमकां जण एकल्याक मेळपाक शकता. And he has provided that grace to reach out to you. आमी ह्या जेजूक सोदूंक गरज. ह्या जेजूक जंय तर आमी आमच्या चालत्या जिवितांत सोदना, we are lost. आमी खरेंचपणी सांडल्या. ह्याच मारयेचो भावार्थ मागुया. न्हू तुमी चोजन सिरीज घडये पळयल्या आसतली. This is not in the gospel. शुभ तो मनान ना. मारिया परत एक पावट आनी एक पावट चुकता आनी जेन्ना ती जेजू कडल्यान कडसरता, पयस वेता, जेजू तिच्या सोदीक वेता. मारयेक कांयच ना, कांय तिका दूख भोगता, ती परत परत जेजूक दुखयता आपल्या पातका वरवीं म्हणून. पूण जेजू ताका भायरायना, परत तिच्या सोदीक वेता आनी परत म्हणटा मारिया म्हणून. जेन्ना तिणें उडोव घालून तिचें नांव आयकलें न्हू, तिका खरेपणी जाणा कळोन येता खरेपणी जेजून आपणाचो सदांच मोग केला म्हणून. भाव भयणीनो, आमकां भाग की जेजू तुजो आनी म्हजो सदांच मोग करता म्हूण. Not just 1 or 2 days, पूण शेंकड्यांच्या शेंकड्यांचो मोग ताचो, अप्रिमीत मोग, काबार जायना तसलो मोग. ह्याच मारयेन जें अणभवलें आमी अणभवया. जेजूच्या सोदीक सदांच रावंक गरज आनी जेजू खरेपणी मेळटलो. न्हू माग आनी मेवतलें, सोद सोदता ताका, जें तो सोदता तें मेवतलें. तेंच तीच कृपा तुका आनी म्हाका सगल्यांक मेळ्ळ्या पुरो म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. C16. भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पुदविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा तुज्या एकल्या जोणीत पुतान मागदालाचे बागिवन मारयेची मोगाची सेवा मानून घेतली. तिच्या उगडासाक आमी तुका भेटयता ती दानां दयेन मानून घे म्हूण मागता. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी तुय सर्वेस्पोरा ताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा सोर पुदवेदार बापा, तुजी काकलूत तुजे पोदवेवन व्हरती, कित्याक सर्व काळी आनी सर्व ताय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं शुभ वर्तमान परगट करचो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेंत तो मागदालाचे मारयेक दिश्टी पडलो आनी ताणें आपणाकूच तिका उगडापो केलो, कित्याक तो जिवो आसतना तिणें ताचो मोग केल्लो, कुर्सार मरतना तिणें ताका पळयलो, फोंडांत आसतना तिणें ताका सोदलोलो आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जाल्या उपरांत सगल्या आदीं तिणें ताका नमस्कार केल्लो. अशें नव्या जिविताची बरी खबर संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावूंक धर्मदूतांची धर्मदूत करून ताणें तिका मान दिलो. देखून सर्वेस्परा सर्व देवदूतां आनी संता भक्ता सांगाती आमी तुका दिनवासता आनी संतोशान भरून तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 सोर्यानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान होसाना उत्सर्गी सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सुभागी होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवापरी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कुश्ट मरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी साबारा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. सोम्या तुझे मरण आमी समोरता आनी तूं परत येसो, तुझे पुनर्जीवनपण परगटा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सुडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा केपी तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगल्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरवाशान अंतरून गेल्यात त्या सगल्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडास कर आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागिवून आंकवार मारी देवाची माये सांगाती, बागिवून जुजे तिचो पती, बागिवून धर्मदुता, बागिवून जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे तांय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सूर पदवेदार बापा, सुरमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुझे तुजें राज राज येवं, येवं, तुजी तुझी खुशी खुशी स्वर्गार स्वर्गार जाता जाता तशी तशी संवसारांत संवसारांत जावं. जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आनी आमी आमी आमचे आमचे चुकलेल्यांक चुकलेल्यांक बक्षिता बक्षिता तशी तशी आमची आमची पातकां पातकां भोगोस भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण पूण वायटांतली वायटांतली आमकां आमकां निवार. निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक बोरवांशान अंतरेकतले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजबोट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Gesù yo tuyo Baba morning betokyo Kasadam charabukyo Chivilam che podukyo Mukal Gesù yo tuyo Baba morning betokyo Kasadam charabukyo Chivilam che podukyo Gotai tuchi dituni Tusforam ka tuchi Sotos tu soamtani Favoti trivolaiki Gotai tuchi dituni Tusforam ka tuchi Sotos tu soamtani Favoti trivolaiki Mukal Jesu yo tuyo Baba buini petokyo Kasantam charahukyo Chivitam chebonukyo. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, मागदालाची बागेवन मारिया जेजू क्रिस्ताक तिच्या गुरूक सदांच चिकटून रावली, तसलोच तिरोनासाचो मोग आमी घेतलोल्या ह्या तुज्या संस्कारा वरवीं आमचे तांय रोंबोय म्हूण मागता. तुजी येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सोर पुर्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. T56. तुझ्या गोपान माई आमकां बाळगून दवर भुरगीं साठी सगलो विस्वास दवरून एका साऱ्यान माई उलोवता प्रातू तुझ्या गोपान माई आमकां बाळगून दवर तुझ्या गोपान माई.